धन्यवाद अक्षता माताजी, तुम्ही इंट्रोडक्शन केल्यानिमित्त आणि समस्त भक्तवृंद अंगात प्रस्तुत असाच्या सांगबी साष्टांग नमस्कार मी गेले. ताचे टॉपिक असा ते सांगचे पहिला थोडे प्रार्थना करून मी मुखार थी गया मी. स्क्रीन बेगिन शेयर करता हो. स्क्रीन दिसत बाय उठलो का स्क्रीन दिसत ने. वही प्रभुजी दिसता. येस येस ओके. हरे कृष्णा. तर आजचे टॉपिक सांगले की बोथ कर्मा अँड विकर्मा आर द कॉज ऑफ बॉन्डेज. हाजे अर्थ कसं झालाय की कर्म आणि विकर्मा मीन्स बरे कर्म आणि वाईट कर्म दोन्ही बी केल्यार ताजे ऍक्च्युली बंधनाचे कारण उरता आणि ताजे की वयर आम्ही परे वचका म्हणून वी हॅव टू रायस अबाउट दॅट. तर ते हाजे आजचे टॉपिक तर आम्ही बेगीन डिस्कस करूया. आणि दिस हाव डिस्कस करताना तुम्ही जरा लक्ष दिला ना, तुमकां प्रश्न असता कडे विचारचे आत कडे आणि कोणाक टिप्पणी बी दिवची असल्यार तुमकां शेअर करचे असल्यार कल बी पॉइंट हाजे बद्दल तेन्ना यू कॅन शेअर. तर सांगले असं की एक पावसाचे उदक पावसात उदकाचे ड्रॉप होता ड्रॉप बूंद उरतले बूंद ते कशी प्युअर होतं एकदम प्युअर होते वरच्याने जे पावसाचे एक क्लाउडच्यान ढगाच्यान ऍक्च्युली काय उदक पडतं केन्ना पाऊस पडता ते प्युअर उरते. पण ते जमनी भितर जमनीक ऍक्च्युली स्पर्श जावन जाते केन्ना ते दूषित जाते कडे सांगलं की एक उदकाचे ड्रॉप प्युअर उरता पण ते जमनीक केन्ना स्पर्श जाता त्या टायम ताजे दूषित जाते. तशीच अशी म्हणल्यार की एक शुद्ध जीवात्मा जी आसा एक प्युअर स्पिरीट सोल केन्ना ते एक जीवात्मा केन्ना शुद्ध उरता तर तांणी केन्ना भौतिक जगाचे संपर्कात येताचे तर तांणी बी ते शुद्ध जीवात्मा दूषित जाता. कशी दूषित जाता सुमारो टू काम वासना तांगेले भितर येता. सुमारो टू वेगळ्यो भौतिक इच्छा प्रकट जाता तांगेले भितर कडेर तांगेले भितर लोभ येता कडेर ईर्ष्या येता पुरा प्राईड येता कडे भ्रमित जाता इल्युजन हेव टू अनर्थ जावन तांगेले भितर येता. ते कशी जाता ते पुरा मात्र हे मॅटेरियल नेचर हे भौतिक जग आसा ताजे संपर्कात येवन एक प्युअर स्पिरीट सोल तांगेल दूषित जाता ಒಟ್ಟು तरेकेन. तर अशी म्हणतात की नाही एक प्रश्न कोणा बी मना येता कोण बी व्यक्ती मना येता की कोण बी व्यक्ती आसाच्या एक साधारण व्यक्ती आसा ता कशी प्रवृत्त एक प्रश्न उठता तर प्रवृत्त कला जात म्हणून तर पाप करच्या खातीर ताका गुत आसा ते तागेले खातीर बरें न्ही म्हणून तरी पण एक व्यक्तीने पाप करच्या प्रवृत्त जाताचे. तर आम्ही कर्म आणि विकर्म ताजे बद्दल डिस्कस करतले आम्ही हाजे वेळेल थोडे बॅकग्राऊंड आम्ही डिस्कस करूया. ते आम्ही हे आता चर्चा चालू आसा आता एक व्यक्तीक आम्ही प्रश्न उठता की ने पाप करच्या प्रवृत्त कसला जातात म्हणून तांकां गुतच तांकां खातीर बरें न्ही म्हणून. जैसे उदाहरण खातीर एक व्यक्ती आसा ताकने सिगरेट स्मोक करचे इच्छा जाता. सिगरेट ते सिगरेटाच्या पॅकावर बरयल्लें उरता की सिगरेट स्मोकिंग इंजुरियस टू हेल्थ आरोग्या खातीर बरें न्ही तरी पण त्याने लोक स्मोक करच्या वताचे आणि तांकां वेगळे वेगळे रोग जाता म्हणून तांकां गुताच ते बरें न्ही तांगेले खातीर. आणि नेक्स्ट म्हळ्यार लायक कोण अशी कोणाक अशी अपशब्द कोणी उलयताचे ते बी तांकां गुतवता की अपशब्द उरल्यार ते बरें न्ही लोकांक समज बरें करून उलयता म्हणून तरी ते प्रवृत्त जावन तांणी ते अपशब्द उलयताचे. आणि कोणीने कोणाक चोरी करचे एक चोरी करचे मनात येता तांकां अशी आणि कोणाक लेगीन एक वायट वत्र उलयचे कोणाक अशी वायट कल उलयचे
भितरचे हर्ट करचे, जिवाक तांकां हर्ट करचे तसल गुण तांकां निर्माण जाता भितर, तांकां करचे उरना तरी पण ते करताच म्हणून. आणि पुढे आम्ही कोणता आम्ही नमून नमून वस्तू खाताचे, आम्ही स्वीट खाताचे, तळी वस्तू खाताचे, ते गुतून बी आमकां बरें ना तरी पण आम्ही ते खातीर वताचे. आणि सुमार लोक ना प्रतिज्ञा बी घेताचे की आजच्या नाव एकदम ने बरेकन वागतलो वट्टू लोकांकडे आणि कोणाक अपशब्द म्हणचे ना, कोणाकडे ना बरेकन वागतलो म्हणून अशी म्हणटा. तरी पण एक विंगड विंगड परिस्थिती भितर ते विंगड नमून आम्ही वागताचे. आणि कधी दिसता की हांव अशी कसलं वागलो म्हणून. एक प्रवृत्ती येता भितरच्या ना, ते कसलं जात मग कोणाकोणाक कळना कसं म्हणून. तर ते सुमार ऍक्च्युली वेळान तांकां कळटा की नाही हांव तूं कसलं जात म्हणून कळलं तांकां. तर एक श्लोक येता भगवद्गीता भितर, थर्ड चॅप्टर भितर, अर्जुन उवाच अथ केन प्रयुक्तोऽयं पापं चरति पुरुषा अनिच्छन् अपि वार्ष्णेय बलात् इव नियोजित. अर्जुन म्हणता की हे देवाक विचारता की खंयची कसल हाजे हाजेन ऍक्च्युली एक व्यक्तीक पाप करचे प्रवृत्त जाताचे एक फोर्सन जाल म्हण की एक अशें आम करचे इच्छा उरना तरी पण फोर्सन जावन ऍक्च्युअली ते आमी कसले पाप करचे प्रवृत्त जाताच म्हणून. कसलं कारण ते म्हणून असले प्रश्न अर्जुन देवाक विचारता. तर पळयतात की एक शुद्ध एक जीवात्मा जी आसा एक देवाला एक पार्षद तरी तांणी मूळ तरीकेन पळयल्यार तांणी एक आध्यात्मिक जीव उरता तरी आध्यात्मिक तरीकेन तांगेले गुण उरता आणि शुद्ध उरताचे वट्टू तरीकेन तांगेले भौतिक जे दूषण उरता ताचे किता मुक्त उरता तांणी. तरी पण काय लेकिन हे जगा भितर येवना, ते जगा भितर स्पर्श संपर्कात येवना, तांणी इतले वटू पाप करच्याक ने प्रवृत्त जावन ऍक्च्युली तसोड कार्य करच्या लागताचे. आणि तातूंत तांणी ने जन्म मरणचे चक्रात भितर पासून ऍक्च्युली जीवन ऍक्च्युली पुरा तांगेले वायट जाता म्हणून हे जगात राबून. तर ते अर्जुनाला ते प्रश्न असा कृष्णाक एकदम नॅचरल ते नैसर्गिक ते की कसले के हे जीवात्माले तागेले विपरीत स्वभावशी कसला जात म्हणून हेवटू हे जगा भितर येवन हे जगा भितर अशी कसलं आसा की ने एक जीवात्माले प्रवृत्तीने विंगड नमून जात म्हणून ते प्रश्न एक सुमार एक स्ट्रॉंग तरीकेन प्रश्न विचारतात अर्जुन कृष्णाक. तर देव ऍक्च्युली नेक्स्ट श्लोका भितर तांणी उत्तर दिता त्याचे कसं म्हणटाचे श्री भगवान उवाच कामयश क्रोधयश रजोगुणा समुद्भव महासुनो महापाप विधीयनम इह वैरिणम. देव म्हणटा की हे वट्टुवाचे मूळ कारण असा लस्ट म्हळ्यार काम वासना. हे काम वासना जे ना हे सगळ्यात व्हड शत्रू असा एक जीवात्माले हे जगा भितर. आणि ते काम वासना म्हणतात की ने ताका केन्ना तृप्त जायना, ते तृप्त जालनाशी ते कडे क्रोधात कन्वर्ट जाते क्रोधानंतर काही सुमार उठू नमून आणि इल्युशन भ्रमित जावन वताचे आणि कडे उठू आमगेले जीवन आमी ने हातूंतले जन्म मरण चक्रात आमी बसून वताचे जगा भितर. ते काम वासना हाजेने डिझायर आमी येत नाही आमी जगा भितर येताचे काम वासनाचे पुरा सुरू जाता अशें सांगलें आसा देव अशें म्हणटा. तर अशी म्हणटात की ने देव अशी म्हणटा की एक जीवात्मा केन्ना जगाचे संपर्क येता तागेल ते देवाल प्रती प्रेम उरता केन्ना बी. एक जीवात्माले नॅचरल तागेले देवाल प्रती प्रेम उरता पण जगा भितर संपर्कात येवना तागेल जीवात तागेल नॅचरल प्रेम उरता जगा देवाल प्रती ते एक काम वासना भितर कन्वर्ट जावन वता सांगलें आसा तशें जगा भितर संपर्कात येवना. तशें म्हणटात की ने अशी आमगेले एक सेन्स ऑफ लव देवाल प्रती प्रेम उरता भक्ताल प्रेम बरे गुण उरताचे ते पुरा चेंज जावन वता मात्र हे संपर्कात येवना. जशी आता म्हणटात की एक दूध उरता दूध केन्ना एक ताका लिंबूचे स्पर्शात येवना धंय जावन वता पुरा. तशीच आमगेले बरे गुण आसा आमगेले कितली कृष्ण प्रेम देवाल प्रती प्रेम उरता ते बी कन्वर्ट जावन वता फक्त मात्र हे भौतिक जगाचे संपर्कात येवना. तर म्हणटात की ने अशी एक सांगिल्लें आसा की हे आमी इन्क्वायरी कर प्रश्न करका आमी केन्ना बी साधारण मनशान प्रश्न करका हे जगा भितर की तांकां कशी प्रॉब्लेम जाता कसले त्रास जाता तांणी प्रश्न करका हे त्रास कसले केवका म्हणून.
हे खरे बुद्धी अशी म्हणतात तुम्ही. तो व्यक्ती एकदम सगळ्यात बुद्धिमान कोण अशी प्रश्न करता आता तो ब्रह्मजिज्ञासा. तुम्ही आता नॉलेज आयले तुमचं ज्ञान मिळेल तुमका आता मी इन्क्वायरी करा तुम्ही आता मग कसला त्रास जात म्हणून कळलं. लोक फक्त नाही एन्जॉय कर भोग करच्या वताच की नाही मका पैसे आले तर खाऊचे पिऊचे मजा करते म्हणून पण हे त्रास झाला नाही त्या विचार करणार की हे त्रास कलाच जात म्हणून हे जीवनात लक्ष कसं म्हणून आणि फक्त कळलं की लोकांना त्रास देत त्याची एकदम जीवन लक्ष की हा दुसरी कल तर असं म्हणून तर ते काहीतरी फक्त लोक नाही हे असं लोक मागशी मागशी फिरतात की नाही तांके खरे ज्ञान दिवच्या खातीर तुम्ही कृष्ण मन मात्र प्रॅक्टिस केल्यार पालन केल्यार तुमगेले वट्टू प्रॉब्लेमात तुमगे सोल्युशन मेळटा वट्टू प्रश्न उत्तर मेळटा तुमका ते तांकां सांगचे प्रयत्न करता वट्टू भगवद्गीता भितर आमगेले वट्टू प्रश्नात उत्तर मेळटा म्हणून ते एक भक्ताल कार्य उरता सेवा उरता तर ते इन्क्वायरीन आम्ही करता अशी म्हणटाच्या आम्ही करतात नाही तर आम्ही खरे बुद्धिमान व्यक्ती चांगलं आसा तर म्हणतात की नाही आमगेले भितर इतले वटू अनर्थ आसाच्या काम वासना आणि पुरा एनवी असा पुरा सुमार अनर्थास आमगेले भितर आसाच्या ते म्हणतात की नाही ते आम्ही नाही डोटेल करका भगवत देवा सेवात लावका म्हणून जशात म्हणतात की ना हनुमानान क्रोध तागेले आशिल्ले क्रोध कशी केली त्याने सेवात भगवत देवाल सेवात लायली त्याने देवात सेवात लावना त्याने तो खरे होड भक्त चालतो मीस तकाची म्हणणार की तो क्रोधित व्यक्ती म्हणून अशी म्हणणार तो होड भक्त म्हणतात कसं लागा ताणे क्रोध आशिल्ले पण देवाल सेवात लावून ते क्रोध ने शुद्ध जलता गेले ते खरे ताचे उपयोग केले तशीच कोणा काम वासना आसा ते काम वासनाने लग्न करणं चेवडो आम्ही केल्यार त्या चेवडाक ने तांकां ने कृष्ण मना भितर होड केल्यार ने ते खरे उपयोग जाले काम वासना ते काम वासना शुद्ध जाता गेले अशी वतू अनंत ते तू देवाल सेवात लायल्यार तांगेले स्किने आमगेले ते शुद्धीकरण जावन वता आमगेले जीवन शुद्ध जावन वता म्हणून तशी म्हणतात की नाही हे रावण मेंटॅलिटी हे जगा भितर रावण मेंटॅलिटी आसा वट्टू लोकां भितर आसा हे आजकाल वट्टू लोकां भितर आसा आणि जसे पॉर्नोग्राफिक कंटेंट आसा त्या वटू मनात दूषित करणं तांकां न्ही असल रावण मेंटॅलिटी भायर येता आणि वटून सुमार नमुने आम्ही वाईट वाईट कार्य करणं आम्ही ने हे जगा भितर राबून ने आम्ही आमगेल जीवन दूषित करून सोडतात अशी म्हणून तर असे म्हणतात की ना आजकाल आता आता मी नेक्स्ट आता पॉइंट करे हे आम्ही डिस्कस केले आम्ही आता हाजे बद्दल की कर्म ऍक्च्युली ना तसे म्हणतात की इतले अनर्थच जावन जगा भितर येऊन आम्ही अशी सुमार संपर्कात येऊन आम्ही एक सुमार इच्छा निर्माण जाता ते ताजेन आम्ही कार्य करता सुरू करता एक कर्म उरता ने विकर्म उरता आम्ही अशी ने एक व्यक्तीने केन्ना बी खाली बसून अशी ने काही करना म्हाका ने हांव कल बी वायट करना बरोबर म्हाका ते बरें बी करचे नाची वायट बी करचे नाची म्हणून अशी मनीस कोणी अशी जायना की हांव काही कार्य करना म्हणून एक मनशान कल तर कार्य करका आणि ते कार्य केल्यार ने तागेले ते बरे कर्म जात नाही वायट बी कर्म जावचे शकता म्हणून पण बरे कर्म केले कसं जाता ताजेने बरे रिझल्ट बी मेळटा आणि वायट कर्म केले वायट रिझल्ट मेळटा तर आम्ही बेगीन डिस्कस करया हे वटून काम वाचना भितर आमगेले पुरा येवना ताजे कर्म निर्माण जाता तर कर्म कसले बरे कर्म केले वाईट कर्म कसले ते आम्ही थोडे डिस्कस करूया आणि ताचे कंक्लुजन आम्ही समजून घेऊया ताजे आमकां कल शिकच्या मेळटा म्हणून तर एक कर्म म्हणटा पायस एक्शन्स मीन्स बरे आम्ही काम करताचे लोकांक मदत करता फिलंथ्रोपिक ऍक्टिव्हिटी करताचे अशें वटू बरे करता कर्म म्हणटा ताका पायस ऍक्टिव्हिटीज तर पायस ऍक्टिव्हिटीज करून आमगे ताजे लाभ कसले मेळटा ताजे रिझल्ट कसले ताजे अल्टिमेट आमगे समजुचो कसो मेळटा ते आमी पळोवया हातूंत तर हातूंत एक एग्जांपल येता एक म्हळ्यार एक पायस ऍक्टिव्हिटीज देवाल खंयची बी पायस कर्म एक बरे कर्म केल्यार पण भक्ती शिवाय सपोर्ट शिवाय फक्त आमकां बरे रिझल्ट दिता आमकां ताजे आमकां अल्टिमेट फायदे जायना तातूंत ताजे आमी पळोवया आतां एक किंग नृगा म्हणून आशिल्लो आणि श्रीमद भागवतामध्ये एक स्टोरी येता किंग नृगाले तर तांणी एक व्हड पायस किंग आशिल्ले एक राजा इतली व्हड राज्य आशिल्ले आणि भरपूर दान करता आशिल्ले दान धर्म भरपूर करता आशिल्ले तांणी तर एक वेळ कळलें की नाही तांणी सुमार वटून एक गाय एक्चुअली ब्राह्मणाक तांकां दान दिवचें आशिल्लें तांकां तर
असल टायपाचे गाय त्यांनी दान दिता आशिल्ले, हजारो हजारो गटला ना, अशें न्ही एक दोन की पांच न्ही, हजारो गटले एक एक ब्राह्मण तांणी दान दिता आशिल्ले. आणि कशी टायपाचे दान दिता तांणी ब्राह्मण लोकांक एक गाय अशी उरता आशिल्ले, एक यंग उरता आशिल्ले तांणी, एक तरुण उरता आशिल्ले आणि इतली दूध भरून तांगेल भितर उरता आशिल्ले आणि एकदम वेल बिहेव्ड सुंदर उरता आशिल्ले पुरा तांगेले भितर अशी न्ही इतली बरे बरे गुण अशी उरता आशिल्ले आणि बरे तरेन वागून एक्चुअली तसं टायप गाय उरता आशिल्ले आणि तांगेल शिंगा भितर तांगे सुसज्जीत जावन तांगे दिता आशिल्ले पुरा जेवल्स आनी ऑर्नामेंट्स आनी पुरा गोल्ड आनी पुरा घालून दिता आशिल्ले तांगेल पांया भितर बी तांगेल सिल्वर चांदी आनी पुरा घालून दिता आशिल्ले असो उठून तांगेल कपड्या भितर ऑर्नामेंट्स आनी पुरा घालून दिता आशिल्ले असा टायपाचे काऊस गाय तांणी ब्राह्मण दिता आशिल्ले. किंग मृगा इतले व्हड राज आशिल्ले, इतले व्हड चॅरिटेबल व्यक्ती आशिल्ले, दानशूर आशिल्ले तांणी. आणि ते सोडा ताजे वयर खंयची ब्राह्मण आसा तांणी ते दान दिता आशिल्ले तर ते लोक बी इतली न्ही बरे फॅमिलीतून कुटुंबातून येता आशिल्ले. तर तांगेले गरज आशिल्ली तांकां पैशाचे त्या हिशोबान तांकां मदत करता येईल तांकां गाय दिवन तांगे बरे आनंद जावन तांणी राबूं म्हणून तशें करून दिता आशिल्ले तांकां आणि तांगेले बी कॅरेक्टर बरे अशे एक गुण बी बरे आशिल्ले तांगेले आणि म्हणटात की न्ही एक अशी फक्त मात्र तांकां गाय दिनाशिल्ली तांकां गाय बरोबर तांणे जमीन बी दिता आशिल्ली तांकां गाय बरोबर जमीन दिता आशिल्ले गोल्ड मीन्स एक्चुअली एक गोल्ड बी दिता आशिल्ले घर बी दिता आशिल्ले ताजे बरोबर घोडे एक ब्राह्मणाक घोडे बी दिता आशिल्ले सुमार घोडे कडेन हाती दिता आशिल्ले गर्ल्स बी चली लोक बी दिता आशिल्ले ताजे बरोबर सर्वंट लोक असो म्हणून तांगेले बरोबर ते पुरा ग्रोसरीज किराणा आनी पुरो दिता आशिल्ले ते सिल्वर आनी फायन बेड्स क्लोथिंग आनी अटू रथ आनी पुरो इतले अटून दान दिता आशिल्ले दानशूर आशिल्ले किंग मृगा हे आमी केन्ना आमगेले मनांत इमॅजिन करचे ना की इतले कोण दान दिवचे म्हणून तुम्ही विचार करा की किंग मृगा कितले दानशूर व्यक्ती आशिल्लो म्हणून तर ते जावन बी इतली ओटू कळून बी एक टाइम कसं झालं की एक ब्राह्मणाक ताणे सुमार ओटू गाय दान दिले ते गाय तागेले नॉलेजा शिवाय तर ते गाय भायर येवन तागेल दुसरी हर्डा भितर गेले तागेल ऑलरेडी कोणाक दान दिवचे आशिल्ले गाय ते ग्रुपा भितर आयिल्ले ते गाय ऑलरेडी दान दिवन जाले ते गाय भायर येवन दुसरी हातून गेले ते तर ते राजाक ताजे ज्ञान बिलकुल नाची आणि त्याची गाय असते ते दुसरी ब्राह्मणाक दिन सोडले ताणें आणि तर ते पयली ब्राह्मण कळले हे मेगेल गाय म्हाका दिल्ले जावना ते ताणें दुसरे कोणाक दिले म्हणून तो ब्राह्मण म्हणटा म्हाका न्ही मेगेल गाय थंय गेले म्हाका त्याची जावका म्हणून आणि तो ब्राह्मण कोणाक दिल्ले ते गाय तो म्हणटा हांव ते वापस दिवचे ना म्हणून म्हाका तूं ऑलरेडी दान केलें हांव तुका दिवचे ना म्हणून तर किंग मृगा म्हणटा हांव धर्म संकट फसला म्हणून म्हाका प्लीज मदत करा वा काही करचे म्हणून ते पयली ब्राह्मण सांगता की न्ही तूं ते गायाचे विचार सोड ताजे 10,000 गाय दित तुका म्हणून आणि तो पयले ब्राह्मण म्हणटा हांव ते दिवचेच ना म्हणून बिलकुल कळ्ळें तर काही करचे ना म्हणून कसं करचें तर तो पयलीच ब्राह्मण म्हणटा की म्हाका न्ही ते गाय नाका म्हणून हांव अशी वता म्हणून म्हाका अशी गेलो तो कडेन आणि दुसरी ब्राह्मण म्हणटा की म्हाका बी न्ही दिवची नाची गाय तशी गेलो तो कडेन तर ते एक अशी म्हणलें की न्ही एक ताका धर्म संकट फसून ताका कर्म लागलं ताका की ब्राह्मणाला ताका शाप म्हण ताणें काही म्हणना उरतलें पण ते ब्राह्मणाक तांकां अतृप्त जालें तांकां ते एक श्राप जालें तांकां आणि ते यमराजान सिरियसली घेवन ताका अशी विचारलें की ताका केन्ना तो वयर गेलो यमराजान गेलो ताका म्हणजे तुका तांची इतले व्हडू बरे कार्य केल्या सेवा केल्या दानशूर केल्या तुवें ताजे रिजल्ट तुका पयले जावका की तुका पाप केले ताजे रिजल्ट पयले जावका म्हणून तो म्हणटा की म्हाका पाप केले ताजे पयले रिजल्ट जावका तर इमिडिएटली कुडले कळ जाता किंग मृगान एक व्हड लिझार्ड जाता तो लिझार्ड एक पार्ली म्हणटा पार्ली तर पार्ली जावन एक हातूंतले बांय भितर वचून उरता तो सुमार वर्स उरता थंय तो तशी उरता करून तर देवान एक्चुअली कशी बी कृपा केली ताणें कितले व्हडू दान केलें ताणें ते पायास ताणें काम केलें म्हणून एक कार्य बरें केलें म्हणून तागेले कणीन देव तांकां पावलो आनी ताका
गोल बाल येऊन तकने उकळले आणि बाहेर आले तर स्पर्श झालो आणि वापस राजा जाऊन करतो तागेल जीवन जगच्या इकडे जा. तर अंतुल मी एक कसं शिक्षा मेळटा अंतुल की ताणे राजाने इतले वटू दान केले. दान करून ऍक्च्युली कसं चालतं का की इतले वटू आम्ही ते व्हॉट एक्सटेंट ऑफ डोनेशन ताणी दिल्या पुरा ब्राह्मणा सका आम्ही तशी विचार बी एक गाय नाही दोन गाय नाही तर सुसज्जित गाय ताजेवर आणि इतले वस्तू दिल्या म्हणून त्या दिवन बिने तक ते असल जीवन भोगका पडले ते कसल्याक म्हणून कळलं. तर अंदू म्हणतात की ने तो दान फक्त मात्र दानशूर होऊन ना काही उपयोग जायना म्हणून आम्ही दान देवाल भक्ती करणं दान केल्याने त्याचे सुमार प्रॉपर उपयोग जात म्हणून हं. तर आम्ही जसे म्हणतात की नाही एक फिलॅन्थ्रोपिक ऍक्टिव्हिटीज कोणी करताच लोक अशी सुमार मिलियनेर बिलियनेर उरताच होडोड व्यक्ती उरताच इल्ली प्रॉपर्टी उरता पैसे भरपूर उरता ताणी विचार करता आम्ही ने लोकांनी मदत करूया म्हणून ते लोकांना मदत करे बरेच आहे एक तरेकेनं पण देवाल भक्तीशिवाय नाही आम्ही ते केले ताजे आमकां मात्र ताजे रिझल्ट पायस रिझल्ट मेळटा आणि ते पायस रिझल्ट ऍक्च्युअली मेळ्ळे नंतर आमकां वापस आम्ही स्क्वेअर वन येतात कडेन सांगता असता. तर एक हाजे नंतर आम्ही आणीक एक एक्झाम्पल डिस्कस करूया आम्ही जशी म्हणटाची अर्जुन आणि दुर्योधन. अर्जुन आणि दुर्योधन तुमकां तसं की ने केन्ना ते महाभारत वॉर सुरू जावचे पहिला कृष्णा कडेन गेले ताणी मदती खातीर की ने कृष्णान सांगले हांव एक ने मेगेल नारायण सेन दितलो हांव वयतलो म्हणून कोणाक कल जावका तुम्ही पहिले सकाळी या मग तुम्ही. तर अर्जुन कसं कल मागले मग तुची जावका म्हणून दुर्योधन मागले की ने म्हाका ने नारायण सेना दी म्हणून. तर पळयतात की ने हांतूल पळयतात की अर्जुन एक भक्त उरन ताणे कसल केले मग कसल बी नाका फक्त देव जावका म्हणून आणि काही नाका म्हणून हं. आणि देव म्हणल्यार न्ही म्हाका कोट्टू मेळटा म्हणून आणि काही गरज नाची म्हाका दुसरी काही गेलं. जशी आमी न्ही भक्ती भितर पळयतात की एक अशी एक आमी श्रवण करणं ऐकून आमी कृष्णा कॉन्शियस ऍक्च्युली भागवतम वाचून ऍक्च्युली तेवढं आमकां कळटा की न्ही कृष्ण भावना कितली इम्पॉर्टंट आसा म्हणून आमच्या जिवना भितर आमी प्रॅक्टीस कर सद्दां उठून आमी माळ जप करताच ताजेन आमकां न्ही एक शरण घेवन देवाक शरण घेवन कितली आमकां न्ही एक अशी मेळटा कितली बी त्रास उरल्यार न्ही एक अशी आमकां शरण उरले देवाक शरण मेळ्ळ्यार न्ही हरिनामात प्रती हरिनाम करना आमी शरण मेळ्ळ्यार आमकां दिसता की न्ही आमकां काही ना जाल्यार आमकां दिसता ओट्टू आसा आमगे कडेन म्हणून तसले न्ही भावना निर्माण जाता हे देवाल नांव जप केल्यार कसल्याक कारण की देवान सांगल्या की हे कलियुगा भितर हांव स्वताने कृष्णा नांवाच्या रूपान प्रकट जाला म्हणून नांवान रूपान अवतार घेतल्या म्हणून हांवें. तर त्या हिशोबान एक्चुअली हे कृष्ण आमी केन्ना नांव घेताच कृष्णा नांव घेताच तर आमकां न्ही एक अनुभव जाता की न्ही आमी काही उरचे ना ओट धनी व्यक्ती उरचे ना पण तृप्ती आता देव आमगेले काळजी घेतलो म्हणून. तर ते म्हणतात की न्ही एक अशी पहिलीच एक्झाम्पल किंग निघाले इतले काम इतले सेवा केली ताणें तरी पण ताका ते जीवन पळोवचें मेळटा ताका की न्ही ताका एक सुमार वचून ताणें ते पारली जावन उरलो तो हं करता की कृष्णान वांचिले पण ते आमी न्ही खंयची बी कार्य करतात ते देवाल कृष्ण भावना भितर कार्य केले न्ही आमी ते आमी सम तरीकेन आमी कार्य जाता सांगिल्लें आसा म्हणून. आणि दुसरी अनियोर म्हणून असा एक जशी आता गोवर्धन तुमकां लिला तसं उठलो का की ने गोवर्धन लिला कृष्णान सांगले की ने त्या पुरा स्टोरी सांगना पण तुम्हाला समजलो का गोत उरतले की ने गोवर्धन लिला जावन ते कृष्णान सांगले उठू तांगेल ते ब्रजवासी लोकांक की तुम्ही फक्त न्ही तुमगेले जे पदार्थ तुम्ही तयार केले न्ही ते गोवर्धनाक दिया म्हणून तुम्ही अर्पण करा. तो गोवर्धन जितली दिले तितली दिले ते तृप्ती आणि मग आणि येवका म्हणून आणि तांणी आणि घालता आणि ओट्टू संपता काही नाचे म्हणून तर एक ब्राह्मण म्हणटा की न्ही तुम्ही तुलसी दिया म्हणून तुलसीचे पान दिया तुम्ही आणि ते तृप्त जातलो म्हणून. तर आमी कळलें की म्हणटात की आमी केन्ना ते हातूंत पळोवचें मेळटा की देवाला आमी वर्शीप करता अगदी देवाल आमी कल बी जेवण करी खाण बीन करताच आमी घरात ते देवाक भोग लावन आमी करतात न्ही आमगेले न्ही कसल बी खाताच एक्चुअली तर ते बी प्रसाद जेवन आमी एक आमगेली भावना एक्चुअली कृष्ण भावना जावन वता हृदय बी शुद्ध जाता मन बी शुद्ध जाता म्हणून.
तर सांगला आम्ही. तर एक भगवत एक श्लोक येता की येशाम तो अंतगतम पापम जनानाम पुण्य कर्मणाम ते द्वंद्व मोह निर्मुक्त भजन्ते माम दृढव्रता. तर कोणी लोकांना पहिली जीवनात बी तर बरेकन त्यांनी काम केलं उरतले हा, आणि ह्या जीवनात बी काम करतात त्यांनी हं. आणि कोणाले पापमय जे कार्य असा कार्य केलं त्यांनी त्या बी पुरा नाश जाऊन गेले तांगेले. आणि कोणाले इतले उठू भ्रमित जाऊन ते पुरा मनात पुरा शांती येईल तांगेले. तसं लोक म्हणतात, देव म्हणतात की ने त्या तसं टाईपच लोक मागेल सेवात पूर्ण उत्साहाने ऍक्च्युली उरतात म्हणून, म्हणजे सेवा करतील होतं उत्साहात म्हणून. हा तर म्हणतात की ने सेवा देवाला सेवा केल्याने कसल बी आम्ही वाईट कार्य केलंय पहिलीच कार्य आता करताच आम्ही, मात्र देवाला सेवा केल्याने आमगेले पूर्ण जीवन शुद्ध जाऊन होता. आणि कल बी वाईट कार्य केल्याने त्या बीने वटू देव म्हणता की ना पुरं शुद्ध कंचड फक्त मात्र म्हणता बघेल नाव घ्या देवाला नाव घ्या आणि कृष्णाबात एनगेज जा पूर्ण तरीकेने. आणि अनेक श्लोकात नवा चॅप्टर सांगतात देव की ते तम भुक्त्वा स्वर्गलोकम विशालम क्षीणे पुण्य मर्त्य लोकम विशंती एवं त्रयी धर्मम अनुप्रपन्ना गतागतम काम काम लभंते. तर अंतुल देव म्हणतात की कोणी बी एक सुमारो टू सेन्स प्लेजर एक भोग करताच आणि कोणा कोणा काय की ने एक बरे कार्य केले त्याचे रिझल्ट तांगेले संपूर्ण होत कडे हा, त्या लोक वापस कळले की नाही संपल्यावर नाही वापस त्यांनी हे जगावर वापस येताच कळलं. तर म्हणतात की आम्ही बरे काम केल्यावर आमकां बरे एक रिझल्ट मिळतात. पण बरे रिझल्ट मिळतात थोड्या टाइम पर्यंत आहे. त्यान फक्त जितली तुम्ही कार्य केले बरे कार्य केल्याने तिथले तुमका रिझल्ट मिळता. आणि तिथली रिझल्ट संपल्यानंतर कडे वापस तुम्ही बॅक स्क्वेअर का तिथली जशी म्हणतात एक आणि कोणी अशी वाईट कार्य केल्यावर ते वाईट कार्याचा रिझल्ट ऍक्च्युली भोगून वापस आणि स्क्वेअर होऊन येताच. हाजे एक एक्झाम्पल दित तुमका त्यान तुमका कळटले. अशी म्हणतात की एक बिझनेसमॅन असा एक एक बिझनेसमॅन असा तो सुमार भरपूर मेहनत करतो पुरा पैसे दुड्ड कमवच्या खातीर हं. आणि सुमार उठू पैसे कमवून तो होता. पण कमवून कमवून कल जाता थकतो तो पण मग थोडे वॅकेशन जावका थोडे खेळता भायर आराम करका हवे. तर तो कल करता की ते बिझनेसातून टाइम काढणार तो वचून भायर वचून ते भायरगाव वचून ते आराम करतो पुरा. आणि आराम करच्या वेळेला कल करता सुमार पैसे कमवले तर खर्चित तो पुरा. आणि खूप दिवसांनी तो खर्चित नाही ते पुरा कमी पैसे कमी जाऊन होतं. आणि कमी जाल पैसे कडे कल करता वापस ताणे वापस बिझनेस वापस कमी स्टार्ट करता ताणे हं. असे नाही की ताणे नित्य तरीकेन तोने वेकेशन एन्जॉय करतील उरतलो. पैसे बी जावका रे खर्च करचे खातीर ताणे वापस नाही येवका ताणे कळ्ळे. हाजे हाजेन कळटा की नाही आम्ही काम करताच ताजे रिझल्ट आम्ही मेळटा आमकां की नाही रिझल्ट आम्ही थोडे वेळ पर्यंत आता तितली कमी तितली वापस आम्ही नाही कमवच्या लागता म्हणून हा. तशीच कोणी अशी कल वाईट काम बी करताच तांक बी अशी नाही तसं टाईप फ्रूट मेळटा. पण तांक वापस त्यांनी बॅक टू स्क्वेअर होऊन येवका म्हणून सांगितलं असं तुला. तर एक कोणी अशी वाईट कार्य ताका पनिशमेंट मिळता का जितली ताणे एक वाईट कार्य केली तितली पनिशमेंट मिळता का. आणि प्लस लगीन वापस येऊन ताणे सिमिलर पोझिशनात येऊन ताणे राबता तसल टायपाचे वाईट कर्म आणि बरे कर्म उरतो म्हणून हं सांगेल असं तुला. तर आम्ही म्हणतात की नाही असं आम्ही असल तरीके कार्य करणं आम्ही फक्त ने चक्रात गुंती होताच आम्ही की वाईट कर्म बरे कर्म वाईट कर्माचे वाईट वाईट रिझल्ट मिळता बरे रिझल्ट मिळता. आणि चक्रात त्याची करती होताच आम्ही आणि ताजेवर बाहेर पडच्या प्रयत्न करता आम्ही त्या चक्राबद्दल जन्मभरण चक्रात आम्ही जीवनभर इतली म्हणतात की लाखो लाखो आम्ही ने जीवन आम्ही काढले आम्ही हा. जन्म शेवटू करणं भोग करणं ऍक्च्युली केलं बरे करणं वाईट करणं शेवटू ह्या शेवटू आम्ही करते करते आयल्याच होई. पण आता आम्ही खरे ज्ञानात आयल्या खरे एक प्लॅटफॉर्म मिळले आमकां कळले खरे ज्ञानात आयल्याच आम्ही की कसल जीवन म्हणून जीवनात लक्ष कसं आम्ही कळले. ऍटलिस्ट आम्ही ने त्यावटून करचे बंद करका म्हणून तर आम्ही कशी करचे ते आम्ही पळूया आता. तर आता नेक्स्ट आम्ही पुढे आता आम्ही बरे कार्य आम्ही ताजेबद्दल थोडे डिस्कस केले. आता वाईट कार्य विकर्म सिन्फुल पापमय कार्य जे आहे ना ताजे मिनी ताजे एक्झाम्पल घेऊन आम्ही ताजे कन्क्लुजन पडून
अल्टिमेट कन्क्लुजन आमी समजून घेऊया आम्ही. तर अंतुल अशी म्हणतात की ने विकर्म सिंगफुल ऍक्टिव्हिटी पापमय कार्य. तर अंतुल एक अजामिलाल एक स्टोरी येता. अजामिलाल तुम कहाणी गुतुरल्या पुरो की भागवतमा श्रीमद भागवत अजामिलाल कहाणी येता. अजामिल एक सुसज्जित म्हणजे एक सुशिक्षित ऍक्च्युली एक इतली तरुण आणि एक लर्नेड एकदम नॉलेज असेल तांकां इतली शिक्षण असेल तागेले वेदास आणि पुरा नॉलेज पुरा ओट्टावतूल शास्त्र नॉलेज आशिल्ले इतली बरे व्यक्ती आशिल्लो इतली बरे कार्य करता आशिल्लो तो भक्ती करता आशिल्लो देवाल भक्ती लोकांक मदत करता आशिल्लो इतले बरे बरे गुण आशिल्ले तांतले भितर. कसं जालें की ने एक वेळ ताणें अजामिलान ताणें एक फॉरेस्टात वचून ताणें एक वेश्याक ताणें पळयलें की ने एक विंगड तरेन परिस्थिती पळयली ताणें. ते विंगड तरेन परिस्थिती पळोवन ताका न्ही एकदम आकर्षण जालें तिगेले प्रती आनी भोग करच्याक प्रवृत्त जालो तो. भोग करचें मन आयलें ताका. ती भोग करगा तिका हांव एन्जॉय तीक न्ही ती म्हगेल्या जिवनांत मेळ्ळे शिवाय न्ही म्हाका आनंद जावचें ना म्हणून ते मात्शें तागेलें फीन गेलें थंय. आनी कसं केलें ताणें की ने तिका वचून मेळ्ळ्या कडेन लग्न केलें तिणें आनी ताणें तर तसो टायप जीवन जगता लागलो की ने कितलें आकर्षण जालें ते वेश्या प्रती ताका मेंटेन करचे खातीर ताणें ओटू ब्राह्मणाचें कार्य पुरो सोडून दिलें ताणें आनी कसं केलें ताणें पुराने अशी वायट कार्यात भितर पुरो एंगेज जालो तो आनी पुरा चोरी करचे लोकांक मारचे लोकांक चिटींग करचे पुरा तसोडो कार्य केन्ना जन्मात केला ना असो कार्य सुरू करचे लागलो ताणें. कसल्या खातीर एक कारण आशिल्लें कारण की तो फक्त आकर्षण आशिल्लें ते चली प्रती. तर ते इतले उडू करून ताका सुमार चेडू बी जालें तागेले पण तागेले एक बेनिफीट कसं आशिल्लें ताणें बरें कार्य ब्राह्मणाचें कार्य भक्ती कार्य केलें ताणें ताका उडगास आसा हांव ते कार्य केलें उडगास आशिल्लें ताका पण खंय ना कितें भायर येवका ताणें ताका कितें ते एक गुण आशिल्लो म्हणून ताणें कळ्ळें गेलें लास्ट तागेले चेडू आशिल्लो तागेलें नांव दवरलें नारायण म्हणून आनी ते सुमार वेळ ताणें देवालें नांव केन्ना घेतिल्ला पण नारायण नारायण म्हणून त्या चेडवालें नांव आपूण तो देवालें नांव घेता आशिल्लो तो. आनी अशें म्हणटात की ने इतली त्रासात जीवन जगता आशिल्लो तो तसो कार्य करून तो तांचे फॅमिलीक तांकां खाण पिण दिता आशिल्लो पुरा वायट कार्य करून पण ते इतली पाप केलें ताणें जीवनभर तर ते एक अशी गॅरंटी जाली की ने तो नरका वतलो म्हणून. तर ताका अशी ने मरणाची वेळ आयली ताणें ताणें पळयलें यमदूतच येता ताका घेवच्या खातीर म्हणून यमदूत येता तर एकदम भयभीत जालो तो एकदम आनी भयभीत जावन ताका अशी दिसलें की ने अरे आतां भंय जालो कल करचो म्हणून ताणें तगेलो सान धाकलो पूत आसा नारायण एकदम प्रिय आशिल्लो ताका आनी ते इमिडिएट ताणें म्हणटात की केन्ना भयभीत जाताचे तेन्ना सगळ्यात कोण प्रिय उरतात आमच्या जिवना भितर तांगेले उडगास करतात आमी बायल आमी प्रिय उरता तांगे उडगास करता भाव कोण प्रिय उरता कोण बी प्रिय उरताचे अम्मा प्रिय उरता अम्माला नांव करताचे ताका न्ही तो सान पूत नारायण आसा तो एकदम प्रिय आशिल्लो आनी तागेलें नांव घेवन जोडान उरलें नारायण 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 म्हणून ते यमदूतच आयले तांणी म्हणटात की ने हो देवालें नांव घेता म्हणून कळ्ळें तर देवालें नांव घेता म्हणून ताणें कळ्ळें विष्णुदूत आयले थंय विष्णुदूत आयले ताका घेवचे खातीर आनी तांगे वाद जालें की ने हाणें देवालें नांव घेतलें तर हांव कळ्ळें हांव मेगेल्ला कळ्ळें की हांव ताका घेवन वता म्हणून तागेले देह हांव घेतलो तर यमदूत म्हणटा ताणें पाप केल्या तागेले देह हांव घेवन वतलो म्हणून अशी सुमार उठू जालें अल्टिमेटली कळ्ळें की ने ताका एक ने पुरा ते यमराजा भितर ते उलोवन करता ते क्लियर जालें ते पुरा तर ताका एक सेकंड चान्स मेळटा ताका दुसरी संदी मेळटा ताका ते एक नारायण ते नांव घेतलें मरचे वेळार ते हाजे खातीर ते कारणान ताका एक दुसरी संदी मेळ्ळें ताका न्ही हाज्या मेरेन रियलायज जालें की साक्षात्कार जालें की हांव कसो करता येईल म्हणून इतली उठून वायट कार्य करून जीवन पुरो हांव वायट केलें व्यर्थ गविले म्हणून कसलं मेळ्ळें जीवन म्हणून कारण आतां वट्टू सोडलें म्हाका रियलायज जालें साक्षात्कार जालें कसलं बरें मेळ्ळे खातीर वट्टू सोडून सोडलें हरिद्वारा वचून ताणें कळ्ळें तागेलें जीवन जगून अल्टिमेट ताणें लक्ष्य प्राप्त केलें ताणें देवाल धामात वचचे खातीर तर आमी पळयतात की न्ही एक अशी पापमय कार्य जीवन जगून ताणें न्ही पुरा जीवन ताणें अशी जगलो तो कडेन पण अल्टिमेटली ताका कोणे वांचिलें की एक देवाल नांवान वांचिल्लें कुडदा तशी देवाल नांव वांचिल्लें अशें म्हणटाचे
बटे पळयताचे भागवत भितर आमगेले कृष्ण भावना भितर प्रिंसिपल येतले पुरा की 4 प्रिंसिपल्स वी हैव टू फॉलो. व्हाट आर दोज प्रिंसिपल्स? एक नो मीट ईटिंग, नो इलिसिट सेक्स, नो गॅम्बलिंग, नो इंटॉक्सिकेशन. म्हळ्यार कसं जालें की एक गॅम्बलिंग म्हळ्यार केन्ना द्रूत किडा आमी खेळचे ना केन्ना बी. तर इंटॉक्सिकेशन आमी मदपान करचे ना, ड्रिंकिंग करचे ना केन्ना बी. प्रॉस्टिट्यूशन म्हळ्यार एक परस्त्री संग करचे ना आमी. आनी एनिमल स्लॉटर मांस मच्छी खावचे ना म्हणून प्राणीक मान खावचे ना केन्ना बी. तर ते हे म्हणटात की हे कसले की 4 वस्तू आसाच्यो. हे 4 पिलर्स ऑफ सिन, हे 4 पापाचे स्तंभ आसाच्यो. पापा स्तंभ आहे. आणि भागवतम कसले हे 4 पिलर ऑफ सिन अशी दाखयता तुला की ताची आता कारण अशी आसा की हे 4 पिल्लर सिनाचे पापाचे 4 स्तंभ आसाचे एक पापमय कार्य खातीर पापमय जिवना खातीर मदत करते पुरा. आणि हे उठून हे 4 कार्य आसाचे कोण बी आध्यात्मिक जिवना भितर सिरियस जावचे प्रयत्न करताचे तांगेले खातीर हे बरें न्हय म्हणून तांणी हे 4 वस्तूंकिंत दूर उरता म्हणून. एक आमी म्हणटात की आमी एक बरें जीवन जगचा प्रयत्न करताचे तर आमी कळले मास नाही कळले की शेवटू हे 4 काम केल्यार आमगेलें लक्ष्य प्राप्त जावचें ना केन्ना बी. तर आमी हे 4 वस्तू भितर आमी नॅचरली आमी दूर वताचे केन्ना आमी देवाला जप करताचे केन्ना आमी कृष्ण भावना प्रॅक्टीस करताचे. तर हे आमगेले कोण बी सिरियस उरताचे कृष्ण भावना भितर देवाल भक्ती भितर तांगेले खातीर हे फॉरबिडन म्हणटात तांकां. तर अशें म्हणटात की एक अशी कोण बी एक देवाल नावाचे शरण घेवन तांणी जगताचे जीवन जगताचे तांणी देवाला सद्दां सिन्सियरली रूपान तांणी घेताचे सद्दां तांणी असं लोटू कलियुगा भितर कितली बी कल्मश आसाचे तांचे कितें वांचून उरताचे तांगेल आसा. तशें म्हणटात की एक भक्त लोक तांकां आसा की हे कृष्ण भावनाचे भितर कितली पॉवर आसा म्हणून व्हॉट कृष्ण कॉन्शियस कसले कधी आयला म्हणून प्रभुपाद म्हणटा आशिल्ले की हे कृष्ण भावना एक अशी वेळ आयल्या एक इट हॅज सेव्ड मॅनकाइंड. एक मनुष्यत्वाक तांकां वांचिल्या म्हणून ते आमकां कळना स्टेटमेंट ऑफ पॉवर कितले पण आमी जीवन जगतात त्या टायम कळटा आमकां एक वायट परिस्थिती जिवना भितर तेन्ना देवाला लावंक येता आमकां कितली शरण मेळटा देव असो परिस्थितीर वांचून आमकां दवरता म्हणून. आनी कोणाक नांवाल आमी इतले आयकताचे नांवा बद्दल हरिनाम हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. तर हे नांव सद्दां उठून आमी रोज बळयताचे भक्त लोक जे दीक्षित भक्त दीक्षा मेळ्ळे भक्त आणि 16 माळ जप करताचे सद्दां उठून वेळ काडना 4-5 घंटा उठून ब्रह्ममुहूर्ता उठून नांव बीन एक्चुअली बरें शुद्ध जावन त्यांनी जप करताचे. ते जप करून तांगेले अटेंटिवली जप करून उरताचे ते म्हणटा की ते जप तांगेले भावना इतली एकदम उत्तेजित जाता तांगेले ते पुरा दिवस आमी कसल बी आमी काम करताचे खंय बी आमी कल बी एक्सपिरियन्स करताचे ते खंयची बी वस्तून आमगेले कॉन्शियसनेस आमगे एफेक्ट जावचे दिना ते भावनाक एफेक्ट जावचे दिना ते. मग एक प्रोटेक्ट जावन करता एक रक्षण करता आमगेल्या भावनाक ते होली नेम देवाला हांवें सांगेल आसा. तर आमी अशी आमी पळयला कर्म आनी विकर्म आमी पळयला की दोन्ही वस्तून एक बंधना कारण आहे पुरा. तर आमी एक कशें म्हणटात की हे दोन्ही हाजेन परे वचका आमी वी हॅव टू रायज अबाउट बोथ दीस कर्मास आनी ताजे काम केले ताजे मिनींग व्हॉट इज दॅट अकर्मा. ते आमी नेक्स्ट एक्चुअली तुमकां टॉपिक कोण घेतात आनी तातूंत डिस्कस करतले तांणी पण थोडे संक्षेपात तुमकां सांगता अकर्म म्हळ्यार कळलें. अकर्म म्हळ्यार कळलें व्हॉट इज दॅट अकर्मा बिकॉज सांगले की एक व्यक्ती आसा कर्म केले शिवाय जिवनात जगचे जायना ताणें कर्म करता ताणें पण ते कर्म आमी देवाल सेवात लायल्यार ते आमगेलें अकर्म जावन वता पुरा. म्हळ्यार केलें आमकां पायस काम बी नाका आमकां पापमय काम बी नाका आमकां बरें कर्म नाका वायट कर्म नाका आमकां आमी करता अकर्म. अकर्म म्हळ्यार कळलें खंयची बी कार्य आमी देवा सेवेत लावन करतात ताका अकर्म म्हणटाचे. तर आमी कृष्ण भावना जीवन जगतात आमी तर आमगेले एक पूर्ण तरेकेन आमगेले खंयची बी एक मनात आमी विचार करताचे आमी खंयची बी कार्य करताचे खंयची बी प्लॅन करताचे आमी
अशी केले ते ಒಟ್ಟು वस्तून आम्ही देवाल सेवेत लावून आम्ही करतात ने ते अकर्म जावन उरता आमकां कर्माच खंयची बी फल लागना आमकां तेच म्हणटा एक कारण एक्चुअली एक व्यक्ती हे जीवनात एक पूर्ण एक जन्म कसला घेता कोणी व्यक्ती एक व्यक्ती जीवन नवीन जन्म कसला घेता ताचे कारण कसलं आसा की कर्माच तागेले रिएक्शन अजून बाकी असता तुला कर्म ताणें जे भोगचे आसा ते कर्म भोगता म्हणून ताणें नवीन जन्म घेवका ताणें कळ्ळें पण एक व्यक्ती भितर कर्माचे अकाउंटात काही रिएक्शन नाची कारण भोगचे काही नाचीत तागेले भितर परत नवीन जन्म घेवचे ना न्ही पण ते केन्ना एक्चुअली जातले केन्ना तो कृष्ण मोहना भितर एंगेज जाता म्हणून आमी करंट एक्चुअली ना आतां प्रेझेंट बी जीवन आमी जगताचे आमी तातूंत कृष्ण मोहना प्रॅक्टीस करून उरल्यार मात्र पूर्ण कृष्ण मोहना एक प्रॅक्टीस करून आमी देवाल नांव शरण घेवन आमी जगताचे जीवन कार्य करता खंयची बी कार्य करतात आमी घरात कार्य किंवा बिझनेस कार्य तुमकां जॉब करतात आमी केवडो केअर घेतात आमी खंयची बी सोसायटीची तुमी काळजी घेतात आमी ಒಟ್ಟು कार्य करतात न्ही फक्त मात्र कृष्ण मोहना भितर केल्यार आमगेले अकर्म जावन आमी जीवन जगताचे आमी पुढे नेक्स्ट टाइम घेवचे ना आमी सांगत काहीतरी एक देव ऐश्वर्य 9 चॅप्टर भितर एक श्लोक असता देव म्हणटा की यत करोशी यत अष्टासी यत जीवोशे ददाशी यत यत तपस्यासी कौंते तत् करोशो मदर्पणम तर देव म्हणटा की तू कसल बी करता तू कसल बी खाता तू कसल बी अर्पण करता न कसल बी कोणा दिता आणि कसल बी तपस्या करते मात्र म्हाका एक ऑफरिंग म्हण की कर म्हणून तर ते ಒಟ್ಟು शुद्ध जावन वता म्हणून इतली आसान आमकां इतली सिंपल करून दिल्या देवान की मात्र कृष्ण मोहना भितर एंगेज जावन ಒಟ್ಟು कार्य केल्याने आमगेले कर्म नाही विकर्म आमी अकर्म जावन जगतात तर आमी नेक्स्ट वापस घेवचे ना हे हाजे कंक्लुजन अच्छे कंक्लुजन पळयलें की बेगी बेगी एक मिनटा भितर हांव ते कंक्लुजन करता की एक म्हणटात की एक स्पिरीट एक जीवात्मा त्याने जगा भितर येवन संपर्क येता आनी कॉन्टॅमिनेट अशुद्ध जावन वताचे आनी दूषित जावन वताचे विंगड अनाथाचा घेवन आणि प्रश्न येता कोणा मनात की एक अशी पापमय कार्य प्रवृत्त केला जातात एक प्रश्न येता कोणाक बी आम करचे ना जाले बी कारण तुला देवान सांगल्या की एक अशी अर्जुन विचारता असं प्रश्न की कसल कारण कसलं असं म्हणून प्रवृत्त केला जाताचे पाप करचे खातीर तर देव नेक्स्ट लोकांक म्हणटा की एक काम वासना जावन त्याची एक सगळ्यात व्हड शत्रू उरता एक जीवात्माले हे जगा भितर आणि तशी आमी इन्क्वायरी करतील उदका आणि आता ब्रह्मजी इन्क्वायरी करून आमकां सोल्युशन मेळटा ते एक आमगेले एक स्टेप उरता की मुखार आमगेलें जीवन अशी आध्यात्मिक जीवन जावका म्हणून ते इन्क्वायरी आमगेले सोडे उरता म्हणून आमगे त्रास केला जाता असो प्रश्न करका ते खरे बुद्धीचे वापर सांगले आसा म्हणून आणि म्हणटात की अनर्थास पुरा अनर्थास जितली बी आसा आमगेले भितर काम वासना आसा अनर्थास आसा ते देवा सेवात लावचे आता आम्ही एक्झाम्पल घेतले हनुमान आले की हनुमान कशी क्रोधीत जावन ताणें एक्चुअली कळलें की लंका जळिले रावणाक मारले ताणें रावणाक अटॅक केले पण तो तागेल नाव तागेल अजून कळ्ळें आसा की व्हड भक्त देवालो क्रोधीत भक्ती म्हणटा ताका पण देवाल सेवात लायक ते शुद्ध जाले ते तशें आमी काम वाचतना शुद्ध जावन करचे कशें करचें की देवाल चेवडो एक्चुअली कर आमी कळ्ळें ताका कृष्ण मात हाडना वयर हाडना ते तांगेले बरें जीवन जर ते काम वासना शुद्ध जाता म्हणून अशी वतून शुद्ध जावन वता म्हणून तर आमी कर्मात डिस्कस केले आमी की आमकां पायस एक्टिविटी बरें काम केल्या भक्ती शिवाय तर ते फक्त गुड बरे रिजल्ट दिता किंग रेगाल आमी एक्झाम्पल घेतले बरे दानशूर आशिल्लो पण ताका अल्टिमेट रिजल्ट कळ म्हणल्यार ताका ते दिवन पळोवपा पडलें ताका अल्टिमेटली ताका देवानूच वांचिल्लें ताका तर तुमी पळयलें अर्जुना दुर्योधना आमी एक्झाम्पल घेतले आमी की कशी दुर्योधन अर्जुनान मात्र कृष्ण जावपाक म्हणलें ताका काही नाका ताका गुत आशिल्लें की कृष्णाक मेळ्ळ्यार म्हाका ಒಟ್ಟು म्हाका मेळटा म्हणून आनी काही गरज ना म्हणून आनी आनीवर म्हणलें की एक तुलसी लीफ ताका फक्त दिले तेणे तृप्त जावन गेलो म्हणून तशें आमी पळयतात की एक देवाल भक्ती शिवाय आमी खंयची बी कार्य केल्यार
आम्ही फक्त पायास ऍक्टिव्हिटी ह्या जगा भितर की उरच्या खातीर आमकां मदत जाता म्हणून आनी आमकां अल्टिमेट रिजल्ट मेळना म्हणून आनी हातूंत श्लोका भितर बरयला की कशी एक्चुअली कळलें की आमी हे फक्त हातूंत भितर फसल्यार न्हय पायास ऍक्टिव्हिटी वायट ऍक्टिव्हिटी म्हणून तातूंत भितर फसल्यार आमकां न्हय हे जगा भितर जन्म मरण चक्रा भितर उरताच आनी वापस स्क्वेअर येतात म्हणून कडेन अशी विकर्मा भितर आमी डिस्कस केला अजय डिस्कस केले आमी की कशी ताणें देवा नारायण नांव घेवन ताणें जीवन वांचून गेलें ताणें देवाला बरें कार्य केलें म्हणून आनी ते 4 स्तंभ आमी पळयले पापाचे ते कशे आमी हे जगा भितर आमी राबोवन दवरता आमकां ते बरें जीवन जगचें आसल्यार हे जगा हे 4 वस्तूंकिंत पूर्ण दूर उरना आमी कृष्ण प्रॅक्टीस करना उरल्यार आमी एक मनुष्य जिवात लक्ष्याच प्राप्त करना आमी भगवंतान वचात म्हणून आणि म्हणटा की देव लास्ट भगवद्गीता श्लोक येता की खंयची बी देव म्हणटा की कल बी कार्य केल्या कल बी खाल्यार कल बी लायल्यार ओटू मेगेल कातरी केल्यार तर तुमगे एक तुमगेले पुरा कल बी काय ओटू शुद्ध जावन वता म्हणून सांगिल्लें आसा तशें करून हे कर्म विकर्माचे आमी म्हणटात की न्हय कशी सांगिल्लें आसा आनी तातूंतल्यान कळटा की न्हय देवाल भक्ती शिवाय आमगेलें जीवन आमगे हे जीवन फक्त मात्र जगा भितर उरच्या खातीर मदत करता मात्र आमी भक्ती केल्यार मात्र आमगेले जिवनात लक्ष प्राप्त जाता म्हणून हरे कृष्ण कोणाका प्रश्न आसवे लेट जाले सॉरी 3 मिनिट लेट जाले कोणाका प्रश्न आसवे कोणाका शेअर करचे आसा तुमका आवाज बंद आस मॅडम तुझी कोणाके क्वेश्चन प्रश्न निमगूचे असल्यारी विश्वांबर प्रभुजी लागी प्लीज क्वेश्चन निमगू येत नतल्यारी हांव मुखार सुचे वे म्हणून निमगी तस कोणाके क्वेश्चन आस प्रश्न निमगूचे आसवे नागी म्हणून नाही प्रोसीड करियत की हांवें अच्छा आता प्रोसीड करच्याक सिन्स क्वेश्चन आन्सर ना नतील मीती प्रभुजी हांव थोडे अनाउन्समेंट्स करियत की तुमकां ओके आता अनाउन्समेंट्स फॉर टुडे म्हळ्यार आता बेसिक्स ऑफ भगवद गीता 19th जानेवारी सोमारा 8:15 PM टॉपिक अगेन अकर्मा म्हणून स्पीकर हर ग्रेस डॉक्टर नलिनी रुक्मिणी माताजी संडेचे जपा सेशनाक कसले डिटेल्स जावका जाल्यार तुम्ही पुरा लोक शिल्पा हेगडे माताजीक कॉन्टॅक्ट करेत सॅटर्डेज शनिवारा श्रीला प्रभुपदा लीलामृत सेशन 7:30 PM इंडियन स्टँडर्ड टाइम कोणाके इंटरेस्ट असल्यार टू सिंग प्रभुपाद कीर्तनास तुम्ही राजेश्वर राव माताजी कॉन्टॅक्ट करेत आणि बायमी एकादशी संपूर्ण भगवत गीता पारायण 29th जानेवारी थर्सडे गुरुवारा 5:30 PM इंडियन स्टँडर्ड टाइम तंतु ताजी विषयू हे भगवत गीता विषयू पारायणा विषयी कसले क्वेश्चन्स असल्यार चॅप्टर 1 to 6 भारती पै माताजी चॅप्टर 7 to 12 माया नायक माताजी आणि चॅप्टर 13 to 18 हर ग्रेस विनोदा वाणी माताजी नेक्स्ट कंची म्हळ्यार वैष्णव भजन संध्या 22nd जानेवारी थर्सडे गुरुवारू 8:30 PM इंडियन स्टँडर्ड टाइम आणि तू पार्टिसिपेट करचे असल्यार तुम्ही नाव मधुरा मंदाकिनी माताजी एल्स रश्मी भट माताजी जावो राजेश्वरी राव माताजी का दिवेत म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता आसा तुमकां पुरा रिक्वेस्ट करता आसा आणि बिफोर वी एंड द सेशन आयचे सिन्स क्वेश्चन ना तिलमिती हांव एक थोडीशी विश्वंभर प्रभुजीक तांणी सांगिल्ले कर्मा आणि विकर्मा
वाईट कर्म, विकर्म म्हळ्यार वाईट कर्म, त्या बंधना दाखून आम्ही राईज कशी जावची हाजी विशयी चंद कोण सांगली त्यांनी. स्टार्टिंग एग्जाम्पल म्हळ्यार पावसा उदक, कितले त्या पावसा उदक प्युअर असतगी ते तोग येवन ते कशी कलुशीत जातगी तशीच आमगेले थॉट्स या जिवना येवन आमगेल हव्यास आनी पुरा मेळ त्या आमगेल लायक थॉट्स वायट जाता म्हळ्यार कर्म आनी विकर्म. तर तांतू त्यांनी एग्जाम्पल दिला अर्जुनान कशी कृष्णाक विपरीत बुद्धी ते कशी करनातील म्हणके निमगुचे ताजी मूल कारण कसले ताका कृष्ण म्हणता ते तुमगेल लस्ट गी आजी हे विकर्म आनी पुरा भायर येवका जाल्यारी देवाली स्तुती केले जाल्यार आमी कितले चंद कोण महामंत्र सदत सांगताची महामंत्र सांगील मी ती आमकां सान कसं तोंदर येवची ते पुरा एवॉयड करीत आमी. तशीच तुळशीचे एक चंदेक एग्जाम्पल दिले म्हळ्यार कितलेची भोग गी कितले निवेद्य कृष्णाक चडयल्यार तांतू एक तुळस दवरनातल्या ते केन्नाय कृष्णा संदनाक म्हळ्यार पावना म्हणून. तशी मागीर अर्जुनान दुर्योधनाला एग्जाम्पल दिला. बेस्ट एग्जाम्पल म्हळ्यार गोवर्धन लीला ताजे विशयी प्रभुजीन कितले चंद कोण सांगले. विकर्मान तू अजमिलाल स्टोरी ताणी कशी सांज चेलडाल नाव नारायण नारायण म्हणून लास्ट यमान येतन समेत नारायण नारायण केल्ले मी ती तागेल जीव कशी विंतले म्हणून. मागीर विकर्मान तू तांणी सांगिल्लें आसा 4 पिलर्स ते आमी एवॉयड करता. इंटॉक्सिकेशन करची गी काम गी वायट बुद्धी गी ते पुरा आमी एवॉयड केल्यारी एनिमल स्लॉटर ते पुरा एवॉयड केल्यारी आमगेली हे विकर्म जावचे कर्म तू पडटा म्हणून. आणि तू पुरा कन्क्लुजन म्हळ्यार कसले सकर्म विकर्म म्हणून तुम्ही करतन पळोवका म्हण ना. खंयचेय कर्म करतना देवाल एक स्तुती केल्यारी देवाल एक नाव घेतल्यार गी देवाल एक मंत्र सांगल्यार गी ते आपोआप अकर्म जाता. म्हळ्यार देवाल कोणाल आमगेल वयरी ब्लेसिंग असगी ते आपोआप अकर्म जाता. विकर्म आनी सकर्म म्हणून कसले पळोवका म्हण ना. देवाल स्तुती केल्यारी आमी वायट करची जाल्यार चांग जाता म्हणून. सो इट इज कर्म आणि विकर्म ते एक बंधन. सो वी हॅव टू राईज अबाउट इट. चंद कोण सांगल्या विश्वंबर दास प्रभुजी थँक्यू सो मच. हरे कृष्णा. तुम्ही येऊन आमगेल ऑडियन्स आणि पुरा चंद कोण सांगल्या म्हाकाच इतली पुरा लायक विचार दिला तुम्ही. आणि हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा. आता आमगेल मुखार येता हे नरसिंह आरती शैला माताजीन सांगल्यारी. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्युर्मृत्युं नमाम्यहं. श्रीनरसिंहा जय नरसिंहा जय जय नरसिंहदेव. प्रह्लादेश जय पद्म मुख पद्मभृङ्ग. नमस्ते नरसिंहाय नमस्ते नरसिंहाय. प्रह्लादलाददायिने हिरण्यकशिपूर्वक्षः शिलाटङ्कानखालये. इतो नरसिंहो परतो नरसिंहो यतो यतो यामि ततो नरसिंहो. बहिर्नरसिंहो हृदये नरसिंहो. नरसिंहमादिं शरणं प्रपद्ये. तव करकमलवरे नखाम् अद्भुतशृङ्गा दलिता हिरण्यकशिपू. तनुभृङ्गा केशवधृता नरहरिरूपा. जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे. जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव
जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय प्रल्हाद महाराज जय प्रल्हाद महाराज जय प्रल्हाद महाराज जय प्रल्हाद महाराज जय जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद। श्री लक्ष्मी नरसिंह भगवान की जय। भक्तराज प्रहलाद महाराज की जय। श्रीला प्रभुपाद की जय। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। धन्यवाद। हरे कृष्ण। आयचे पुरा आमगेल सेशन एक बारी चंदायर जाल्ले पुरा श्लोक सांगिल तांकां भगवद्गीता श्लोक सांगिल तांकां मंगळाचरण आणि नरसिंह आरती विश्वांबर गुरुजी तांकां पुरो थँक्स म्हणटा बट बिहाइंड द सीन आमगेल जयंती माताजी महेश गुरुजी राधा माताजी सविता माताजी गंगा माताजी शैला माताजी आणि आमगेली विनोदवाणी देवीदासी माताजी तांकां पुरा जनाकय मिगल लेका धन्यवाद अर्पण कोर न्हू हें आमगेल सेशन हांव कंप्लीट करता आयचे।